नमस्कार नमस्कार हांव सचिन मयेकर। आता रातची 12 जावची आली, एक 5 मिनटां कितें आसा 12 जावपाक। आमी बिचोले प्रायमरी हेल्थ सेंटरा कडेन आसा। हांव घरा कडेन आतां न्हिदलोलो तेन्ना म्हाका कॉल येयलो, फेसबुका वयल्यान कॉल येयलो, पयलीं मेसेजीस येयली आनी जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर बिचोले आसा थंयसर सामकी गर्दी पडल्या म्हणून आनी स्ट्रेचराचेर कोण आसलेलो तो एक फोटो म्हाका पावलो। त्याच बरोबर गर्दी आसलेली आनी ताका विचारलें की अशें कितें जाला काय म्हणून। तो म्हणपाक लागलो आपल्याकूय उलटी जाता प्लस लोकूय भरलेले आसा, कोण स्ट्रेचरार आहा अशें बीन सांगपाक लागलो। सो हांवें ताका विचारलें डॉक्टर ना, म्हाका म्हणलेलो डॉक्टर थंय ना, जेवपाक गेले दिसता अशें तांकां भितरल्यान सांगलें। सो आनीक दुसरो डॉक्टर ना काय जाल्यार म्हाका म्हणलेलो एकूच डॉक्टर आसा। जवळपास म्हाका दिसता 10 जाण आसले आनी 3 एम्ब्युलन्साच्यो केसी आतां येयल्ल्यो 108तल्यान हांगासर मनीस पावल्लेले। 3 108च्यो जेन्ना केसी येता तेन्ना एक डॉक्टर हांगासर, त्या भायर लोक आनीक इमर्जन्सी कित्याक येता त्यांचो प्रश्न आसा, हेल्थाचो प्रश्न आसा, प्रत्येक मनशाच्या जिवाचो प्रश्न आसा। येदे व्हडले हॉस्पिटल प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे बिचोलचे, हितून एकूच डॉक्टर रातच्या म्हणजे नायटीच्या टायमार एकूच जर डॉक्टर आसा जाल्यार खंय तरी दुर्दैवाची गजाल आसा। कारण खंय तरी रातच्या टायमार 2 तरी डॉक्टर आसपाक जाय। आतां समज जेवणाक गेलो आनी दुसरो डॉक्टर ना, इमर्जन्सी केस येयली, कितें करतले? सांगल्या प्रमाणे ह्या हितून समज ह्यात आतां 1-2 वरांक 3 एम्ब्युलन्साच्यो म्हटल्यार 108 केसी जर येता जाल्यार कितले लोक ह्या हॉस्पिटलान एक आशेन येता आसतले, आपलं जीव रातच्या टायमार कसले संकट येयले कितलेशेच लोक येता आसतले। त्या भायर एडमीट जाल्लेले लोकूय आसतले। समज एडमीट जाल्लेल्या पेशंटाक खंय इमर्जन्सी येयली जावं दुसरे सायडींतल्यान भायल्यान कस्टमर म्हटल्यार पेशंट जो भितून येता खंयच्या इमर्जन्सी मेडिकला खातीर जाल्यार कशें कितें जातलें? सो प्रश्नचिन्ह खूब मोठें आसा ह्या सांगपाचें म्हटल्यार हेल्थाच्या रिलेटेड विशयाचेर। आनी आमच्या बिचोले हो मतदारसंघ आसा, तेजो आमदार आसा खुद्द डॉक्टर आसा। आमदार डॉक्टर आसून आयज पर्यंत एकूच डॉक्टर ह्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरान रातच्या टायमार आसता म्हटल्यार ह्या आमदाराच्या कार्यक्षमतेचेर खंय तरी प्रश्नचिन्ह येता। आनी हे प्रश्न सामान्य जनतेन उखलपाक जाय आनी हे प्रश्न आमी विचारतले। आमकां दुखता, एक मनीस जेन्ना आमी हांगासर भितून येयले तेन्ना हांगासर भायर उलटी करतना पयलो, जाम जाल्लो आहा तो भितून, थंय एका जाग्यार ताका उबो रावंक जायना, न्हिदोंक जायना, उठोंक जायना, कांयच जायना, तो थंय आसा भितून। पण आमी ह्या प्रिमायसिसान भितून वचोंक शकना। खंय तरी हे विशय घेतले जाल्यार खंय तरी दुसरे कायदे आहा ते आमी तोडले म्हणटले। पण आमदार जो बिचोले मतदारसंघाचो जो आमदार आसा, जो डॉक्टर आसा, तो हेल्थाचेर उलयता, प्रमोशनां आपली करता, खुबश्यो गजालींचे प्रमोशनां करता। पण आयज खऱ्यांनीच हे बिचोलकार सेफ आसा काय कितें? रातच्या टायमार लोक विश्वास धरून हांगासर येवपाक शकता काय कितें? कारण बारीकशान बारीक केसी हांगासर जाल्लेल्या मनशांचो जीव खूब फावटी गेल्लो आसा। आयज ह्या जाग्यांचेर चोडणा सारक्या एरियेंतल्यान सुद्दां येता। आतां जेन्ना 108चो ड्रायव्हर जेन्ना मातसो उलो आप जालें तेन्ना तेणी म्हाका सांगलें की अखनूरच्यान एक पेशंट हांगासर हाडलेलो इमर्जन्सी केसीन। सो इतल्या जाग्यांचे लोक जेन्ना एक्सपेक्टेशन धरून हांगा येता आनी इमर्जन्सी म्हणजे 108 जेन्ना येता ती सामकीच इमर्जन्सी आसता, कोणाचो जीव मातशा कारणा खातीर मातशे फाटीं फुडें जाल्यार जीव वचपाक शकता। हांगासर पयल्यान पयलीं म्हटल्यार कांयच सुविधा ना म्हणूनय आमी आयकलें आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें। कारण त्या दिसा एक आमचो शेजारी खंय तरी ड्रेसींग करपाक हांगा येयल्लो तेन्ना हांव ताका मेळपाक येयल्लो। त्या टायमार आनी एकलो मनीस म्हाका थंय गावलो की तो 2 वरां हांगासर लायनीन रावल्लो आनी एक्सरे करपा खातीर बसलोलो। तेज्या उपरांत हांव थंय पावलो, ताका पयलो आनी तेज्या कडेन गेलो। तेन्ना तेज्या कडेन गेलो तितल्यानूच उलयता भितरल्यान एक मनीस भायर येयलो आनी ताका म्हणपाक तुजें कितें? तो म्हणटालो आपले एक्सरे चेस्टाचो म्हणून तो पयलो चेस्टाचो आयज हांगा जावचो ना, मशीन मोडला म्हणून सांगलें, तुका सांखळे वयचो पडटलो। तो एक सिनियर सिटीजन आसलो, तो मनीस बशीन बसोन हांगा पर्यंत येयल्लो आनी हे सगळें करून तेणी पेपर करून लायनीन रावन थंयसर पेपरांक पयलीं लायनीन रावलो। तेज्या उपरांत तो परतून डॉक्टरा कडेन आपलो नंबर येय पर्यंत रावलो आनी तेज्या उपरांत ताका कळ्ळें की तें मशीन चेस्टाचे एक्सरे जावचे ना म्हणून, कितें मशिनान कितें प्रॉब्लम जाला म्हणून, बाकीचे एक्सरे जातले म्हटले। हांव फुड्यान आसलो त्या टायमार।
सो असे प्रसंग येद्या व्हडल्या हॉस्पिटलान ह्या सरकारान इतले करोड मोडलेल्या हॉस्पिटलान हे जे प्रसंग येता म्हटल्यार ही खऱ्यांनीच दुर्दैवाची गजाल. आणि जेन्ना आमी हे विशय मांडटा तेन्ना कितलेशेच लोक आमचेर टिका करता. पण आयज जो मनीस एक जीव जेन्ना आपलो धोक्यान येता जावं एक अशी हेल्था कडेन इमर्जन्सी येता तेन्ना हांगासर येता तेन्ना तो सेफ आसा काय कितें हेजेर खऱ्यांनीच हेल्थ मिनिस्टर जो आसा तेणी लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी सगळ्यांक पयलीं सांगपाचें म्हटल्यार ह्या बिचोले मतदारसंघात 3 आमदार आसा. एक आमचो मुख्यमंत्री तोय बीन दोतोरूच आसा जो बिचोले तालुक्यान म्हटल्यार हांवें 3 आमदार जे आसा तितूंतले 2 आमदार जे दोतोर म्हणटा एक मुख्यमंत्री खुद्द डॉक्टर आसा आनी ह्या मतदारसंघाचो आमदार जो बिचोले मतदारसंघाचो आमदार आसा तो सुद्दां खुद्द डॉक्टर आसा. हे डॉक्टर आसतना हें अशें कशें घडटा हें आमकां प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता. सो तेका लागून हांव ही मेसेज तुमकां सगळ्या बिचोलकारांक जावं सरावंडींग जे लोक हांगासर येता तांकां दिवपाक सोदता. आनी जे लोक कोणायकूय समर्थन करता आसतले तांकां एक मेसेज दिता. कारण एक जो डॉक्टर आसा तितूंतल्यान कोणाचेर इमर्जन्सी येयल्यार तांचो जीव वाचपाक शकना. जर सामको क्रिटिकल स्टेजीर जर हांगा भितून पावलो जाल्यार त्याच्या जिवाक 100% धोका आसा. कारण जो मनीस उलटी करता तो मनीस सुद्दां आमी बऱ्या पोजिशनान आसलेलो मनीस हांगा येयल्लो आसा. पण शेवट तशें कितें जालें 1-1.5 वर हांगाचो आतां रावल्लो 1.5-2 वरां जालीं दिसता जाल्यार अशे मनीस बरो मनीस सुद्दां ताका आमी बरोच मनीस म्हणया की तो खंय तरी वखदाच्या आशेक हांगासर येयल्लो मेडिकल ट्रिटमेंट गावतलें म्हणून. पण अशा मनशाच्या जिवा कडेन सुद्दां आमकां असो भंय दिसता की कितें जातलें 2-2 वरां ताका असो दवरपाक शकता काय कितें. तेजी परिस्थिती आतां पळयत जाल्यार तुमकां नाका आसली. जे आमकां कॉल येयले फाटल्या 4-5 दिसाच्यान खूब कॉल येताले की हांगा अशें जाता म्हणून. पण आयज खऱ्यांनीच हो अनुभव घेतलो. कारण जेन्ना तेणी खुद्द ताका उलोवपाक बाबड्याक जाय नासलें तेणी पयलीं म्हाका मॅसेजी घातले म्हाजे कडेन उलयलो आनी हांवें ताका म्हटलें सकाळीं नाल्यार पळयता म्हणून. पण ती इतली इमर्जन्सी आसली की हांवें ते फोटो मागीर पळयले बाकीचे. तेणी गर्दी आहा तितलीच दाखयल्ली. तो हेजेर स्ट्रेचरार आहा तो पळोवन म्हाजी तकली आले न्हिदलेलो उठून म्हाका येवचो पडलो. तेणी कॉल केल्लो त्या आवाजाचेर सुद्दां तो सामको जाम आसलो. आतां ताका उलोवपाक जायना भितून आहा तो. हांव जे लोक हांगासर पळयता जे वेवस्थापनान बसलेले लोक हे हेल्थ सेक्टरान जे हायर ऑथॉरिटीज आहा तेंच्या कडेन मागता की जी सुविधा ना जी सादारण सर्वसाधारण बारीकशी सुविधा जी दिवपाक जाय ती पयलीं हांगासर हाडात. आनी डॉक्टर जे आसा ते 2 जावं 3 डॉक्टर रातच्या टायमार हांगा दवरपाची गरज आसा. कमीत ते 2 डॉक्टर हांगा आसपाची गरज आसा. येता त्या टायमान जशे लोक आमचे कडेन एक्सपेक्टेशन दवरता ते एक्सपेक्टेशन जे तेंच्यांनी आमचे कडेन एक्सपेक्टेशन जे दवरलां त्या प्रमाणे आमी जे कितें हांगा खरें कितें घडटा जे कितें हांगासर आहा आनी कितें आसपाक जाय हेजेर तयारी करतले. हे कितें आहा तेजेर लक्ष दितले आनी खऱ्यांनीच हे जे हांगासर जे कितें चल्लां तितून कितें बदल येवन लोकांक खातीर कितें बरें जातलें हेजेर आमी विचार मांडटले. आनी तेज्या उपरांत सरकाराकूय सजेस्ट करतले, आमच्या आमदाराकूय सजेस्ट करतले, आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक सजेस्ट करतले आनी त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याक सुद्दां सजेस्ट करतले. कारण बिचोले ही बारीक एरिया न्हू, ही फकाणां करूं नाकात, कोणाच्या हेल्था कडेन खेळो नाकात. आयज प्रायव्हेट हॉस्पिटलां खूब वयर गेल्लेलीं आहा पण गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचेर मातशें तरी लक्ष दियात. आमच्या सारके सामान्य गरीब लोक जेन्ना जिवाच्या आमी अशेंच म्हणया जेन्ना जिवाचेर येता तेन्ना जिवाची भीक मागपाक कशें हांगा येता आनी आमच्या सारक्या बारीक लोकांक आदार हो सरकारी हॉस्पिटल. तेका लागून सरकारी हॉस्पिटल मातशें स्ट्रेंथन करप चड गरजेचें आसा. कारण बारीक बारीक जी हेल्थ सेंटरां तितून सुद्दां 2-2 डॉक्टर सांपडटले आमकां प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी. पण येदे व्हडले प्रायमरी हेल्थ सेंटरान एकूच डॉक्टर नायटीचो आसता म्हटल्यार खऱ्यांनीच प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता, व्यवस्थापनाचेरूय जाता आनी जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा तेंचेरूय हे प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता. थँक्यू.